सीझनाची पयली चार्टर फ्लायट गोंयांत लँड. कझाकस्तानांतल्यान 180 ट्युरिस्टांक घेवन आयल्या फ्लायट. मंत्री माविन आनी पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिलो येवकार. जेटी पॉलिसी पर्यटन मळावेल्या बेकायदेशीर गजालींक आळाबंद घालूंक ट्युरिस्टांक याद उरपा सारकी बरी सर्वीस दिवंक पर्यटन मंत्री रोहन हेडॉन. टॅक्सी ॲप खंय येतलोच. 10 ते 25 नोव्हेंबराक 10वी आनी 12वेच्या पयल्या टर्माचे म्हत्वाचे पेपर गोवा बोर्डान जाहीर केले. टर्म परिक्षांचे शेड्यूल MCQ पद्दतीन जातली परीक्षा. विधानसभा अधिवेशनाच्या कामकाजाक जाता तितलो चड वेळ दिवपाचेर काम जावंक जाय. महाराष्ट्राच्या सभापतीची सभापती तवडकारा कडेन गाठ भेट. ई विधानसभे विशीं चर्चा. 7 ते 11 डिसेंबर काणकोणा लोकोत्सव. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू गोंयांत येतली लोकोत्सवाक. 2 लाखां वयर लोक लोकोत्सवाक येतले म्हूण अदमास. ट्रेडरांक 2 लाख रुपया लागू. नुस्तेमारी मंत्री निळखंठ हळर्णकार ठाम. मंत्र्यांची ट्रेडरां बरोबर जाली बसका. रजिस्ट्रेशन करिना त्या ट्रेडरा आड ॲक्शन. आयतारा 30 ऑक्टोबराक जुवारी पूल इन्स्पेक्शना खातीर बंद. सकाळी 6 ते 9 मेरेन सगळ्या गाडयां खातीर पूल बंद. येरादारी बोरये पुलावेल्यान फेरी बोटींनी येरादारीचो पर्याय. अनुवर्साचे निमाणे सूर्यगिराण. खंडग्रास सूर्यगिराण पळोवंक गर्दी. फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रॉनॉमीची मिरामार दर्यादेग, पर्वरे, बाणावले दर्यादेगांनी खासा वेवस्था. मुख्यमंत्री वाटेकार. संवसारभर दनपारां 12:30 सावन 1:30 वर WhatsApp down. Messaging app Android, iOS आनी वेबाचेरूय चलना म्हूण युजरांच्यो कागाळी. सर्वीस ना म्हूण 9,000 वयर ट्वीट. जल्म दाखलो ना, वोटर्स कार्ड ना, आधार कार्डूय ना, आपूण कोण हें सिद्ध करूंक एकूय डॉक्युमेंट ना. डॉक्युमेंटा खातीर कोर्टांनी फावटी वानरमाऱ्यांक वळख दिवपाचे यत्न. खासा रिपोर्ट. देशात कोविडाच्यो नव्यो 862 केशी. 6 म्हयन्या उपरांत हजारा सकयल. 22,000 वयर ॲक्टिव्ह केशी. 24 वरां तीग सोंपले. गोंयांत 10 नवे दुयेंती. सक्रीय केशींचो आंकडो 79. मल्लिकार्जुन खरगेन काँग्रेस अध्यक्षपदाचो घेतलो ताबो. भारत जोडो यात्रेंतल्यान 3 दिसाचो ब्रेक घेवन सोनिया प्रियांका बरोबर राहुल गांधी मुहूर्ताक हाजीर. खरगेक गांधीचो आशिर्वाद. गोंयच्या कायनेकॉन गाठली येसाची उंचाय. इस्रोचे सॅटेलायट लॉन्च मोहिमेक फायबर कंपोझिट सप्लाय. आता वंदे भारत 2024 गगनयानाकूय स्पेअर पार्ट्स सप्लायर कॉन्त्राद. भारतीयांनी बेगोबेग युक्रेन सोडचें म्हूण इंडियन एम्बसीचो आदेश. युक्रेन आनी रशिया मदीं तणाव वाडिल्ल्यान आदेश. 19 ऑक्टोबराक इंडियन एम्बसीन असोच काडिल्लो आदेश. गांवागांवांनी फुटबॉल तयार करपाच्या GFDCच्या यत्नांक येता येस. मये तिखाजांचो हर्षपत्रे भारताच्या अंडर 20 टिमीत. गोरवांक पाडव्याचो मान. शेणाचे गोटे, फुलां, गोणे सजोवन गोरवांची अपुरबायेन पुजा. वड्यांचो प्रसाद. राजभवनाचेरूय पाडवो. गांवागांवांनी राखण्याचो धेंडलो. नैऋत्य मान्सून सरलो फाटी. फाटल्या वर्सा 14 ऑक्टोबर जाल्यार ह्या वर्सा 23 ऑक्टोबराक मान्सून रिटर्न. 1 जून ते 25 ऑक्टोबर मजगती 110 इंचा वयर पावस. कोयंबतूर गाडयेच्या स्फोटात मरण आयिल्ल्या जमिशा मुबीनाच्या 5 सहकाऱ्यांक अटक. 29 वर्साचो मुबीन ब्लास्टात सोंपलो म्हूण रिपोर्ट. CCTV वेल्यान केलो ट्रॅक. आज पाडव्याबरोबर भाऊबीज. भाव भयणीचें नातें घट करूंक आनी एक परब. भावा भयणींक भेट वस्त परबी. ल्हान आसूं वा जाणटे नेणटे भाऊबीजेची दरेकल्याक ओड. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 59 हजारा वयर, निफ्टी 17,656.